बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कीर्तन 60 आणि 7 या कीर्तनांत कीर्तनकार सांगता, देव आमची दया करूं आणि आमकां आशिर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. तेन्ना पृथ्वी ताच्यो वाटो वळखतली, सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सडवणू कळीत जातली. सरस्परा देवाचो प्रकाश सदांच आमचेर फांका जाय ही आमची आशा जावन आसा आनी ह्या खातीर आमी बोप सक्रामेंताच्या आराधनाक संगता मेळटा. सोमी आमचे मदें हजर जाता, ताचो प्रकाश आमचेर फंकोवन आमकां आशिर्वादीत करच्याक. तर ह्या वेळार सोम्याक आमी ह्या बोप सक्रामेंतांत स्वागत करून आराधांतच्या आमी करून घेवया गीत आराधान आराधान जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A25, 5 संको 32, पेज नंबर 32, हिम नंबर A25. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. जेजू सर पदवेदार, सर देण्यादातार, सर कृपे सागर, शांती सो सागर, आमच्या सोम्याक आमी आराधन करिया, ताका आमी वाखाणया. सर पदवेदारा जेजू आराधन तुका, देण्यादातारा जेजू आराधन तुका, कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्याक, आमकां सदांच राखून सांबाळून व्हरच्या आमच्या सोम्याक, आमच्या मोगाळ इश्टाक आमी आराधन करिया, ताका आमी हरसिया, ताका आमी वाखाणया, ताची महिमा आमी गावया. बऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा रक्षा जेजू आराधन तुका, मोगाळिष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादी पोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. जेजू आमच्या सडवंथरा, तुका आमी आराधन करता. आमकां सर पिडेता सुटका दिवच्या आमच्या आत्मीक वैसा आमी तुका आराधन करता. आमकां सदांच आधार दिवच्या
सोम्या तुका आमी आराधन करता तुझे आमी सुदी गाथा तुका आमी वाखणता सोडवोंदारा जेजू आराधन तुका सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्या कादार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या हालेलुया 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 बोपोई सक्रामेंतांत सोम्या जेजूचे 1000 पोन वळखून घेवन ताचे आराधन करून ताका अर्घां दिवचे केदे वर्ते भाग आमचे जावन आसा कीर्तन 65 ह्या किर्तनांत किर्तनकार देवाच्या सौर देण्या खातीर अर्घां दिवन सांगता देवा सियोनांत आमी तुजी स्तुती करूंक फावो तुका केल्ल्यो आंगवण्यो आमी पाळूंक जाय कित्याक तूं आमचें प्रार्थन आयकताय सगळे मनशा कोळू तुजेशी येता आपल्या पातकांचें वजें घेवन येता आमचे गुन्यांव अगणीत आसात पूण तूं ते बक्षिताय ज्या मनशाक तूं विसरून काडताय आनी तुज्या आंगणांत वस्ती करूंक लागीं हाडताय तो मनीस खरोच सुभागी तुज्या घराच्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या आशिर्वादांनी आमी धादोशी जातले आहोत मोगाच्या भावनो भयणीनो आमच्या सोम्यान ताच्या आशिर्वादांनी आमकां धादोशी केलां ताच्या सरशी आमी आयलेल्या वेळार आमची मागणी ताणें आयकलां आमच्या उल्याक ताणें पाळो दिला आमच्या पातकांचे बॉक्साने ताणें आमकां दिला वरती ताची खाक वळतू ताणें आमचेर दाखयल्या हर एक आमच्या कश्टा दुखांत आमच्या पिडे शिडेंत खंत बेजारायंत तो आमकां पावला ताचो वर्तो मोग आमच्या काळजांनी ताणें वतला ह्या पासत आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया तुमची जबाब अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू म्हज्या सोम्या आनी सोडवंदरा अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू म्हज्या धनिया अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू पातक्यांचो मोग करतल्या अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू देवा बापाच्या मोगा अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू आमा पातक्या खातीर जीव दिलेल्या अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू आमकां मोगाचो उपादेश दिल्ल्या अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू आमकां मोगाची खरी देख दिल्ल्या अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू सर्वांचेर मोगाची दिस्त लायिल्ल्या अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू
जेजू दुस्मानाचो मोग करूंक आमकां शिकयल्ल्या सर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू. जेजू सुकलेल्यांक मोगान बोगसूंक शिकयल्ल्या सर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू. जेजू आमच्या मोगा सर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू. सोम्या आमच्या अर्गान दिवन ताची स्तुती गावन आमी गावया गीत कन्नಡ ಭಾಷೆಂದು. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನ್ನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सोम्या पातकान आसतना म्हजो हात धरून तुवें म्हाका खाव केल्लो. पातकाचे सयत व्हरोंक तुजें बोळ तुजी कृपा तुवें म्हाका दिलाय. तुकाच तुवें खुर्सार पेटोवन तुजें रगत व्हरोन म्हजी सडवण तुवें केलाय. सोम्या तुका वर्गां दिता, तुका वाखणता, तुजी महिमा हांव गाता. सोम्या ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. हांव पिडेंत आसतना कश्टांत आसतना सोम्या तुवें म्हाका बरी भलायकी दिवन हर एका कश्टांत हांव तुवें म्हाका निवारलाय. म्हज्या नश्टान सोम्या तुवें म्हाका उखोवन धरलाय. तुजें जायते वळून तुज्या हातान तुवें म्हाका सुबारलाय. सोम्या भियेनाका हांव तुजें सांगता आसा म्हणल्यार उतरां मुखान तुवें म्हाका धैर्य दिलाय. तुज्या गुरफेन तुवें म्हाका भरलाय. तुका अर्गा सोम्या, तुका होगळाप सोम्या. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನ್ನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. अर्घा तुका जिसू, ग्लाब तुका जिसू, स्तुति तुका जिसू, वंदन तुका जिसू, महिमा तुका जिसू, वखन्नी तुका जिसू, आराधन तुका जिसू. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बघाच्या भावांनो भयणीनो, सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 सत्य उलयतावन अशें म्हणटा, बी रोयतलोय उदक वतलोय मुख्य न्हय, वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य. रोयतलो आनी उदक वतलो एकच शेवटाक वावुरतात. तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावुरातेकीद मजुरी जोडटलो. आमी सर्व देवाचे सेवेंत वावुराडी. तुमी ताचें शेत, ताचेंच बंदाप. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सक्कड विविध तराचो वावर करता. आमकां वावर करता आसतना फळ मेळटा. त्या वावरा मुखांतर आमकां धादोसकाय भोगता. प्रत्येक जावन ज्या उद्देशान आमी केल्लो तो वावर तो सफळ जाता आसतना आमकां चड संतोश भोगता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हेंय पळयता, सबार फावटी आमी कितलो वावर केलो जाल्यारय त्या वावरांत तसो फळ आमीच आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक शकना. या आमच्या वावराचो तो फळ दुसऱ्यांक लाभता. मोगाच्या भाव भयणीनो, असले एक परिस्थिती आमी आयच्या पयल्या वचपांत पळयता. मोइजे वावुरलो वर्त्या रितीन इस्रायल पुरचे खातीर. फरावराच्या गुलामपणांतावन बसयल्या गांवाक वरच्या त्या लांब पयनांत मुखेलपण घेवन देवाचो वर्तो सेवाक जावन तो वावुरलो. पूण मोइजेक त्या बसयल्ल्या गांवाक वचून पावूंचें भाग्य मेळोंक ना. बसयल्ल्या गांवाक कोण पावूंचें भाग्य मेळ्ळें ताचे उपरांत मुखेलपण घेतिल्ल्या जोशुवाक. आनी हे घडीत आज पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. सरस्वती देव मोइजेक सांगता, तूं बसयल्ल्या गांवाक पावचो नाय. आनी मोइजे ते स्विकार करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार फावटी आमच्या जिवितांत वर्त्या मिनतीन आमी वावुरता आसतना तो मिनत तो वावर केल्ल्याचो फळ आमी जोडच्या बदलाक दुसऱ्यांक तो लाभता. चरित्रेंत मनशा कुळाचे आमकां असले घडितां सबार घडलेलीं पळोवंक मेळटात. ताका सांगचें जाल्यार जेजूस ह्या संवसारी आयलो, खुर्सार तो मेलो. देवाचें राज स्थापन जाय जाय, देवाचें राज संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी फावा जाय ती बरी कुबार म्हणून तो वावुरता आसतना ते संपूर्ण हाडूंक ताच्यान जालें ना. तो अनुभव थाका सोडूंक मेळ्ळो ना. तो वावुरताना आपल्या शिसांक दिलो आनी शिसान तेका मुंदरसून व्हेलें. आमी पळोवंक जाल्यार अमेरिकाच्या चरित्रेंत जॉन एफ केनेडी विशयांत आमी आयकत हांव हाची आशा जावन आशिल्ली. अमेरिकाच्या कोणे एका मनशान चंद्रमाक वचून फावा जाय, थंयसर पयलो पांय दवरचो व्यक्ती, 'अमेरिका' 'अमेरिकाचो व्यक्ती' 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 'अमेरिकाचो व्यक्ती'
आनी उपरांत अमेरिकाच्या पयल्या व्यक्ती थंयसर पांय दवरलो जाल्यारय तें पळोवचें भाग ताका मेळूं ना. ताच्या पयलेंच तो अंतरलो. आमचो देशाचो महात्मा गांधी आमच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर मस्त वावुरलो. स्वातंत्र्य मेळटना तो आसुल्लो, पूण थोडेच म्हयनो उपरांत ताका जिबेशी मारलो. स्वतंत्र भारतांत मुखार कितें सकट अनुभव जावंक आशिल्लें तो अनुभव तो जोडूंक शकूंक ना. मार्टीन लुथर किंग तोय मस्त वावुरलो अमेरिकांत काळ्या लोकांच्या त्या बरेपणा पासून, पूण नीज जावन काळ्या लोकांक सुटकेचे ते जिवीत जिवंक मेळटा आसतना तो थंयसर नाथुरलो. मगाच्या भाव भयणीनो, साबार जाणांचो वावरू, मिनत, कश्ट सो फळू आज आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून आसा. तांणी सकट केल्लो तो वावर आपणा खातीर म्हूण मात करूं ना, हेरां खातीर म्हूण केल्लो. आनी ह्या खातीर ताचो फळ हा सगळो संवसार जोडटा. एक अपुरबायेचें चिंतप आनी मनोभाव जायचे मोगाच्या भाव भयणीनो. साबार पुटी आमचें मौन एका तराचें स्वार्थाचें जाता. हांवें केल्ल्या मिनतीचो, हांवें केल्ल्या वावराचो फळ म्हाकाच मेळा जाय म्हणून, आनी दुसऱ्या खातीर मेळ्ळो जाल्यार कितें असलें चिंतप एक नकारात्मक चिंतप जावन आसा. सांपावल आमकां तेंचो उडासा काडटा. आमी वावर करतले मुख्य न्ही. एकलो झाड लायता आनी एकलो वता उदक वता या ईट घालता, पूण नीज जावन ताका फळ दिवचें तें देवान जावन आसा. ती वाडावळ हाडची ती देवान जावन आसा. ताका देखून चड आनी चड महिमा जाय जाय त्या देवाक. आमच्या वावरा मुखांतर चड आनी चड महिमा जाय जाय देवाक. आनी कितल्या वर्त्या रितीन देव बरेंपण हाडूंक आशेता, तितल्या वर्त्या मापान बरेंपण हाडूंक आमी वावरूं जाय म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. संस्कृत भाशेंत एक शब्द आसा, भगवत गीतांत ताच्या विशयांत आमी वाचता. तो शब्द जावन आसा निश्काम कर्म म्हणून. निश्काम कर्म म्हळ्यार आमी करच्या वावराचो फळ आशे नासतना आमी वावर करचो. म्हळ्यार वावरांतच संतोश भोगचो, फळां उपरांत न्ही. ते देवान दिवचें फळ, देव कशें दिसय तें तो दितालो, पूण त्या वावरांतच एका तराची तृप्ती, एका तराचो संतोश. खंयच्या रितीन ताका फळ दिजय ते देवाक सोडया, पूण प्रमाणीकपणी विश्वासीपणी आमी करचो तो वावर सारक्या रितीन करता आसतना थंयसर आसा व्हरतो संतोश, थंयसर आसा खरी तृप्ती आनी दोदोसकाय. तसलें चिंता मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जाय जाय. आमकां कितें वावर करूंक आसलो, जबाबदारी करूंक आसली ती प्रमाणीकपणी सोम्याक मानवा सारकी आमी करूंक फुडें सरा जाय. आनी ह्या पासून मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या पवित्र युकरिस्ताच्या आराधना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. सोम्याक आमी उलो मारून सांगया, तुज्या जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या, तुज्या जरींतले म्हाका पियोंक दिये सोम्या, तुज्या जरींत म्हाका जियोंक दिये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी ये सोम्या. तुझे जरी म्हाका येवंक दी सोम्या, तुझे जरींतले पियोंक दिये सोम्या, तुझे जरीं जियोंक दिये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. तुझे जरी म्हाका येवंक दी सोम्या, तुझे जरींतले पियोंक दिये सोम्या, तुझे जरीं जियोंक दिये सोम्या. येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी.
सुम्याने त्या परबेच्या निमाण दिसा सांगली ती उतरां कोणी तानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं दी आनी पियोव दी आनी जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत थावन वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. पवित्र आत्म्याच्यो झरी आमच्या काळजांत केदाळ उमाळटात तवळ सोम्याचे खरेंच वावराडी जावन आमकां समय समर्पण दिता. आमच्या वावरा मुखांतर सोम्याक सदांच महिमा जावचे खातीर आमी वावुरता. आसा पासत आमी मागया सोम्याक मुलो मारून सांगया स्पिरिता थंय म्हाका येवंक दी सोम्या. स्पिरिता थंय म्हाका पियोंक दी सोम्या. स्पिरिता थंय म्हाका जियोंक दी सोम्या. स्पिरिता थंय म्हाका येवंक दी सोम्या. स्पिरिता थंय पियोंक दी सोम्या. स्पिरिता थंय जियोंक दी सोम्या. येवंक म्हाका दी पियोंक म्हाका दी जियोंक म्हाका दी. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याची कृपा आमी ह्या वेळार अभिषेक मागता आसतना आमच्या काळजाच्या त्रेग आनी त्या सावा कितें आसा ते हर एक सोम्या समोर आमी दवरया. जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत आमी प्रत्येक जण आयच्या दिसा अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता दिप्ती डिसोजा गोंयांत तावन शंकरपुरा तावन श्रेयान लोबो सॅन्ड्रा सल्डाना आज देवाक अर्गां दिता. मिशेल हाच्या जल्मा दिवसा संदर्भार तशेंच आज मुल्की तावन जल्मा दिवस आचरण करता शेल्डन कोरिया. तशेंच निशित क्वाड्रस आपलो जल्मा दिवस संभ्रमता. अपर कासरगोड तावन आंतोन फेर्नांडीस आज तसो जल्मा दिवस आचरता. ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या कुटुंबाचेर आमी आज मागता. हांगासर आमकां सभासनांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांकां कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान केल्ल्या आसर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दिता. लिना पिंटो सर बेसांव पासत अर्गां फाटयता. बऱ्या भलायके पासत मुल्की तावन जानेट अल्मेडा. तशेंच मुल्की तावन वॉल्टर शालिनी डिसोजा सर देवान केल्ल्या बरेपणा पासत अर्गां दितात. तशेंच अर्गां दिता प्रीती डिसोजा क्लिंटन एरन डिसोजा देवाच्या आशिर्वादा पासत अर्गां दिता. तशेंच अर्गां दिता वेनेशिया सटानी 7 वर्सांच्या जल्मदिवस संदर्भात अर्गां दिता पेट्रिशिया पायस. तशेंच शंकरपुरांतून अर्गां फाटयता लिल्ली डिसोजा. ह्या आमच्या बाबूनी सवय आमकांय सोम्यान केल्ल्या आसर बरेपणा उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभाजन आमकां विविध ते सवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचोय आमी उडास करया ताचे पासत मागया. आज प्रत्येक जावन पयन बरें जावच्या पासत मागणी जाता. रुही लोबो पाटीची दूख तशेंच पांयाची दूख बेगीन गूण जावच्या पासत आज मागणी जाता. दुलसीन सांतुमयार बरोविली बऱ्या भलायके पासत दुबाय तावन मागोवंक सांगलेलें आसा. पेन्नी डिसोजा
कुटुंबांत शांती समाधाना खातीर मगोंग सांगला अनिता रेशमा डिसोजा बरं भलायकी बसून दुबाय थावनू मगोंग सांगलेलें आसा रोजलिन डिसिल्वा कुटुंबाच्या चवथ्या सहा पासून मगोंग सांगला मैलिस डुमाशेट USA तशेंच संरक्षणा पासून कुटुंबा सन्याक आज मागणी जाता रुही लोबो संगता सामकाय सबारजणांनी मागोंग सांगला आस्पत्रेंत आशिल्ल्या पिडेस्ता पासून विविध तरांच्या संकश्टाक उलवलेल्या आमच्या भाव भयणी पासून तांकां सोमेस्तांव सोम्या समोर दवरया ताचे पासून मागया आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या आयक आमचे प्रार्थने सुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून ससनाचो विशय तांकां आमी आज मागताव प्रत्येक जावन आज आमी मागताव देवादीन नथालिया वास देवादीन डॉल्फी पिंटो देवादीन कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांचो तशेंच अनाथ आत्म्याचो उडास करून आज मागता ग्रेटा पिंटो मागता आमी देवादीन ब्रिजिट डिसोजा मुडबिल्ले सत्व दिसाचो उडास करून आज आमी मागताव देवादीन मांदी देवादीन बाब रोशन लोबो SJ देवादीन सेलेस्टीन मेनेझेस मिनाचो उडास आज आमी काडून मागताव देवादीन लॉरेन्स अरान्ना मागताव आमी देवादीन डोरोती फेर्नांडीस देवादीन कैतान मॅन्युएल फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्ताचो उडास कडून डिमेल्लो आनी मेंडोन्सा कुटुंबांतल उडास करून मागता प्रमिला मेंडोन्सा न्यू जर्सी USA 5 वर्साचो उडास कडून आज मागता आमी देवादीन रॉबर्ट रॉड्रिगस तशेंच 5 वर्साचो उडास मागता देवादीन फ्रांसीस ऑजवाल्ड डिसोजा उज्जोडी देवादीन हिलारी जोसेफ कॉर्नेलियो उडुपी देवादीन डेनिस मोंतेरो पुलगतींतल्या सरत्म्याचो उडास करून मागणी जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या दिसा सवय आमच्याय कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांव सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन भक्तीपणी सोम्याचे आशीर्वाद स्वीकार करिया गीत नंबर ये 12 ये 12 वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या तुजी महिमा गाता सोम्या आमच्या तुका आराधन करता तुका दिन वाचता राया सर्गा सोसाच्या तू जावन आसाय रस्तार धनी सरपद वेदा आमी वळगुण्या नीती वता आमी पातका जडता बक्षणे मागता देवा व्हडका कुर्तीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो मोगाच्या भावानो भयणीनो जय दोग वा तेग
म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसां तांचे मदगात म्हणून सोम्यान आमकां बसयलेलें आसा. हर एक पोटी मिसाच्या बलिदानाक आमी हजर जाता आसतना हे सोम्याची बसवणी आमचे थंय खरी जाता. तो आमचे मदें हजर जाता कित्याक आमी ताच्या नांवान सांगाता मेळटा. एक आत्मीय बरयणार ह्या विशयान सांगता, दिस इज द ग्रेट मिस्ट्री दॅट टेक्स प्लेस ईच टायम वी गॅदर इन द लॉर्ड्स नेम at the Lord's table to hear the Lord's word and eat the Lord's supper. सोम्याक आमी आयकोंकू, सोम्याचें जेवण जेवंकू, सोम्याच्या नांवी आमी सांगाता मेळटा आसतना तो एक वर्तो घोटू जावन आसा सोम्याच्या हजारपणाचो आमी अनुभव करता. तें हजारपण सोम्याचे आमचे मदें ह्या वेळा वळखून घेवया. आमचे देवी ताका आमी समर्पण दिवया आनी सोम्या ते सदांच आमी जिवोवच्याक ताची कृपा आस आमी मागया. सोम्या जेजू तूं जावन आसाय वाट, सत आनी जिवीत. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या संवसाराचो उजवाड जावन तूं आमचे मदें आसाय. आमच्या जिविताचो काळो काडून आमकां तूं उजवाडान भरताय. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्या थंय आमकां बळवंत करून हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक धराळ मपान तुजी कृपा तूं आमकां लाभयताय. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय आनी जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अथेर संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळटलेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राज व्हर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. द्वितीय पुस्तकांतलें वचप. मोइजे मोआबाच्या मैदानांतल्यान नेबो पर्वताचेर जेरिको मुखल्या पिस्काच्या शिखराचेर सोडलो आनी सर्वेस्परान ताका सगळो देश दाखयलो. दान पर्यान गिलेयाद, सगळे नाप्ताली, एफ्राईमाचो आनी मानासेचो प्रदेश, अस्तेमतेच्या दर्या पर्यान दुदाचो सगळो प्रदेश, नेगेब आनी जोवारा पर्यान कादरा माडांनी भरलेल्या जेरिको शहाराच्या फालक्याचें मैदान. आनी सर्वेस्परान ताका म्हळें, वस्तू तो देश जो हांव अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें शपथ घेतिल्लो म्हणून हांव तो तुजे संततेक दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी हांवें तो तुका पळोवंक दिलो. पूण तूं न्हंय उतरोवन थंय वेसोनाय. थंय मोआबाच्या देशान मोइजे सर्वेस्पराचो सेवक सर्वेस्परान सांगिल्ले प्रमाणे मेलो. मोआबाच्या देशान बेत पेयोरा मुखार असलेल्या फालक्यान ताका मातयेक पायलो. पूण ताच्या निकेपाची सुवात खंय आसा म्हूण आज पर्यंत कोणाकच कळीत ना. मोइजे 120 वर्सांचे प्रायेर मेलो. पूण ताचे दोळे मंद जावंक नातले आनी ताचें बोळ देंवोंक नातलें. इस्रायेलीतांनी मोइजे पासत मोआबाच्या मैदानार 30 दीस रुदान केलें आनी अशें ताचे पासत रुदानाचो काळ संपयलो. नूनाचो पूत जोशुआ जानवयाच्या आत्म्यान बरोवन आसलो, कित्याक मोइजेन ताचेर आपले हात दवरले. सर्वेस्परान मोइजेक दिल्लो आदेश पाळोवन इस्रायेलीतांनी ताचें उतार आयकलें. ह्या उपरांत मोइजे तसलो प्रवादी इस्रायेलान उपजोवंक ना. सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयल्लो. इजिप्तान फाराव्या विरोध, ताच्या सर सेवकां विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध खुना आनी आजापां करूंक सर्वेस्परान धाडिल्ल्या मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना.
सगळ्या इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार मैजेन केल्ली तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सदैव जावं म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. सदैव जावं म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गितां गायनांनी वर्णिया. ताची कीर्त गजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवां. सदैव जावं म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशा मदें आमकां थटक करता तसली ताची कामां. देवाच्या भक्तानो तुमी समेस्त येया. देवान म्हजें पसोत केलां तें वर्णिता आयका. म्हजे कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली पूण ताची अर्गां स्तुती म्हजे जिपेर सुकली ना. सदैव जावं म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तातय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मनियारपण आमचे ताबेन सोडून दिलां. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून आपल्या शेसांक म्हळें, तुजो भाव चूक करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची चूक तुजे आनी तांचे मदें गुठान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगत आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तीग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनुभवार्थ्या बरी वा सुखागरा बरी म्हूण लेखून ताका सोडून सोड. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें. आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तीग म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगात. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताते मोगाच्या बाबानो भयणीनो, एक फावटी एक अमेरिकाचो अध्यक्ष आयताराच्या दिसा एका पास्टराक फोन करून विचारता, डू यू एक्सपेक्ट द प्रेसिडेंट टू बी एट सर्वीस ऑन संडे. प्रेसिडेंट आयताराच्या दिसा इगर्जेंत येवन थंयसर मागण्याक हजर जावचें तूं निरीक्षा करताय गी. म्हळ्यार सवालाक त्या पास्टरान दिल्ली जाप, आय एम नॉट शुअर वॉट द प्रेसिडेंट्स प्लॅन्स आर, बट आय डू नो Jesus intends to be here. अध्यक्षाचे कितें प्लॅन आसात म्हाका तें कळीत ना, पूण एक संगत म्हाका कळीत आसा की जेजू हांगासर हजर जावंक आशेता. मोगाच्या बाबडीनो, तें सत आज जेजू आमकां उगडापे करता. खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवी संगता मेळटा थंयसर हांव आसा तांचे मदगात. आमी जेजूच्या नांवान संगता मेळटा आसतना थंयसर ताचें हजारपण आसा. जेजूच्या नांवान आमी मेळचे म्हळ्यार ताणें आमकां विवरसून सांगलें, त्या मोगाच्या स्पिरितान, भोगसनेच्या स्पिरितान, सेवेच्या स्पिरितान, त्यागाच्या मनोभावान, भाव बांदवपणाच्या त्या स्पिरितान केदाळ आमी संगता मेळटा. जेजूच्या नांवान आमी मेळटा आनी जेजू आमचे मदें थंयसर हजर जाता. म्हणजे आमी जेजूक मेळोवंक येवच्या की सडीत मापान जेजूसू आमकां मेळोवंक अत्रेकता.
ही जेजूची आशा जावन आसा. आमी जेजूक मेळोंक वेचे न्ही, ताच्या केसरीत मपान जेजूसू म्हाका मेळोंक येता. केदाळा मोगाचे भाव भयणीनो, हे सत आमी वळखून घेवन सांगाता आमी जेजूच्या नांवान मेळटा. थंयसर एक विशेष दैवीक अनुभव आसा. आमचे मिसाचें बलिदान खरेंच एक वर्तें अर्घां बलिदान जाता. खरेंच एक जिविताच्या समर्पणाचें एक बलिदान जाता. मिसाचें बलिदान खरेंच सोम्याक मानवूं जें तसलें एक वर्तें बलिदान जाता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, सोमी आमचे खातीर राखून आसा. तो तुका आनी म्हाका हर एक पटी मेळोवंक आशेता, आमचे संगे रावूंक आशेता, आमचे संगे जियोंक आशेता म्हणलें सत वळखून घेवन आमी पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन सोम्यातय सदांच जियोंक आमी कृपा मागास जाय. सबारपुटी हे संगत आमी विसरता. आमी सोम्याक मेळोवंक आयल्या बरी येता, पूण सोमीस म्हाका मेळोवंक येता. हांवें ताका मेळोवंक येवच्या की सडीत मपान. हे सत वळखून घेवन दिसपडत आमी जियोंक आज सोम्याची कृपा प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. गीत नंबर C14 C14. भेटैता बापा उंडोबाइन तुका दयेन तुगे खानीक आमची तुका ती मान बोंदी आमचे मोळे तुझे मुखार हाडता सर्व सामचे तुका ओपून दिता खुशी तुझी करता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सवत्या साबांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर परवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या धावा सर्वेस पवन म्हणून घे. सर्वेस्परा एकच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पर्जा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकण तातारान मेळलेली तुजी पर्जा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दळबारासो सर्वेस्पर सर्गाणी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत
समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशा बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergatuya. Somi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetalo, Jesu novian yetalo. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिवीत सोवंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजे सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान सुजेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांत्र एका काळजान आनी एका मनान सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले कंद बेजारांतले पिडेशिरेंतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनभुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सुमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ, जोजी येताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची शिडी संसाराचे पाप परतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी शेकता हांव आमचे ती जगती आनी ख्यास्ता दिनासा हांव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मोतीक भलायकेन वकास हांव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ताच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा आसतना आमचे संगी हजर जावचो आमकां ताच्या कृपेन बरोवन सोलोवन वचो. हेचे देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सर सुभागी. सम्या तुमचे दिवचे म्हाका फवना पोदुतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका माका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका माका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दोशी जालो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दोशी जालो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुवें काकुलतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळे आमचे जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. मगाचे नो ब्रेस्तरा संजेर 4 वरां तावन आयतारा दनपरां 1 वरां पर्यंत 3 वरां पर्यंत हांगासर रितीर आसतली कन्नडा भाशेंत. तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत ह्या रितीरेंत भाग घेवच्याक. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गा तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्ता तूं रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांवन. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी
आशीर्वादी आमकां भगवन क्रिस्ताचे कृपेन देवान आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.